कर्मल किरण कर्मल किरण संसारात परगटता सदा दैवी प्रेरण जाऊं कमी संपूर्ण होलो दिला सुम्यान तर वावूर्या जाऊं कमचे तारण पुत्रांची ऊप तत्वांची धाव पावो कुंशा कुंशा खर गावन गाव पुत्रांची ऊप तत्वांची धाव पावो कुंशा कुंशा खर गावन गाव देवीक मिसां हाडू देसां हरसिले जाऊं तचे पोवित ना हरसिले जाऊं तचे पोवित ना कर्मल किरण संसारक परगटता सदा दैवी प्रेरण कर्मल किरण जाऊं कमी संपूर्ण गुरु दिला सौम्या तर्मौर्या जाऊं कमचे तरण कर्मल किरण बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्यांचे नावी आमेन. ख्रिस्त देव मुगाच्या बहिणीनो आणि भावनो, हांव तुमचे लागीं पृथ्वी देवान कशी रचली हाचे विशीं उलोवन आसलो, चड जावन मनशा कुळाच्या रचने विशांत. संवसारांतल्यो सर्व वस्तू उत्पत्ती ग्रंथाच्या पहिल्या अध्यायांत आमी वाचच्या प्रमाणे देवाच्या उतरान देवान रचल्यो. पूण मनशाक रचता आसतना देवान चिंताप केलें, आलोचन केली मनशाक रचली जाय म्हणून, आनीक मनशाक आपल्याच आपल्याचो सारक्याचो आनी स्वरुपायाचो जावन रचलो. हे दुसऱ्या वस्तूंच्या रचने विशयांत आमी आयकना. पयलें देव मनशाक रस जाय म्हूण चिंताप करता, दुसरें आपल्याच्या सारक्याचो आनी स्वरुपायाचो जावन ताका रचता. हे सबरपुटी आमकां वाचूंक मेळटा उत्पत्तीच्या ग्रंथाच्या पयल्या अध्यायांत. आपणाच्याच सारक्याचो स्वरुपायाचो जावन देवान मनशाक रचलो म्हणून. हे जर तर सत आमी निजाक नियाळ करन गुण चिंताप करन समजून घेवंक तर जाल्यार ह्या संवसारांतल्या खंयचीच वस्त देवाच्या सारक्याची आनी स्वरुपायाची म्हूण सांगूंक जायना. कित्याक देवान ह्यो वस्तू रचल्यात कुर्साच्या सांजवान सांगच्या प्रमाणे देवाचे एक सावळी ताचे हाताचेर आसा म्हूण सांगयत. कित्याक देवातावन ते येतात, देवाची एक सावळी स्केच आसा म्हूण सांगयत. म्हूण मनीस देवाच्या सारक्याचो आनी स्वरुपायाचो जावन आसा. देवाचे सारके आनी सुरपाय मनशा थंय आसा हाचे विशयान आमी मागीर चड गूण तरान चिंतून पळोवया. हे जर तर आमी समजून घेवंक जाल्यार आमी आमकां पळया थंय असो संपर्क बदलता. आमी पळया पावता तरान मान दिता, तांचो मोग करता, तांकां रेस्पेक्ट दिता. कित्याक देवाचे सारके जावन आसात ती, जावन तो ग्रेस्त वा गरीब, शिकपी वा अशिकपी, भुरगे वा प्रायवंत, हरियकलो मनीस इतल्यांच न्ही, सांत जावं पातकी जावन हरियकल्या मनशा ते देवाचे सारके आनी स्वरुपाय आसा. ह्या संवसारांत जर तर देवाचे रूपाचे रूप आमी पळयले जाल्यार सुर्या थंय न्ही, संभ्रमा थंय न्ही, मनगती दावण न्ही, इमाजी दावण न्ही,
बगर मनशाच्या मुखामोळाचेर. मनशाचे मुखामोळ जावन आसा देवाचे सारके आनी सुरूपाय. मनशाचे मुखामोळ जावन आसा देवाचे सारके आनी सुरूपाय. म्हज्या भावा, तुका जर तर एक ही माज बरी न्हय म्हूण दिसता तुज्या घरांत कित्याक ती पाड जड्या फुटल्या, तूं पुटोवन उडय, पाताक ना दे. पूण तुज्या बायलेय फुटयनाका. तशेंच भयणी, तुका जर तर खंयची वस्त तुज्या कोवांत बरें ना म्हूण दिसता, तुका नवें घे जाय म्हूण दिसता, तें जाल्यार फुटोवन उडय, हें रांदून घाल उडपाय. पूण तुज्या दादल्याक फुटयनाका, कित्याक कसें तूं तसें तो देवाचे सारकेच आनी सोरुपाचे जावन आसात. देवा पुटोवन दवरून आमी भेट घेवचे न्हय. पूण जर तर आयच्या समाजीन आमी पळोवन तर जाल्यार घडटा दुसऱ्यांच. चिल्ले संती खातीर, चिल्ले संती रातच्या खातीर, ताका लब्ध रावच्या खातीर आनी आमी देवाच्या सारक्याक आनी सोरोपाक मोडटा, ताचें निसंतान करता, ताची देसवाट करता, ताचे जिणेचो मोडटा. हे कतारान सांगता मेळ जाल्यार एकानय जाल्यार आनी एक कतारान ताचें कोणी करता. जावं पुरो ताचे जीव काडिना, पूण ताचें मोतच तुटोवन वेता. हे सत पयत पुस्तक आमकां दाखोवन दिता. देवान तुका तसो म्हाका, तुज्या बायलेक तसो तुज्या भुरग्यांक देवाच्या सारक्याचो आनी सुरूपायचो जावन आसला. असं आसतना तांकां पावत मान दिवचो, तांची जबाबदारी घेवची, तांकां सहाय्य करचें, तांकां सुदर्शन व्हरचें आमचो कायदो जावन आसा. आमी कातोलीक जावन आसा. हांव देवाचे उतार पाती येता. हांव आमी काणयो आयकना. हांव जर तर दोळ्यांक आमकां स बायल्यो वस्तू दिसता तर जाल्यार मतीक भितरले समजून येता तर जाल्यार देवाच्या उतरान सर्ग आनी संसाराची जाणवाय आमकां मेळटा. हे उगडा पळय गेलां विज्ञानीनी न्हय, मनशांनी न्हय, तत्वशास्त्रीनी न्हय, देवाच्या क्लास पुतान देवानच आमकां उगडा पळय करून दिला. तर कसले आमचे धैर्य ताका आडवेचे. मनशाक हर एका मनशाक कितलो ग्रेस्त गरीब, भुरगो वो प्रायवंत, शिकपी अशिकपी, बरायकेंत आसा एपिडेंत आसा, ते आमकां पळोवन वचना. म्हणजे ताच्या कारणा खातीर खंयच्या मनशाक चिल्लून उडोवंक जायना. हर एकलो मनीस, हर एकलो मनीस पातकी मनीस समेत देवाच्या सारक्याचो आनी सुरूपायचो. ताचें तोंड जावन आसा ह्या संवसारांत दिसचें देवाचें प्रतिरूप. त्या तोंडाचें दूख काडचें, ताच्या दोळ्यांतल्यान दुखां गळोवचें, ताच्या काळजांत बेजाराय दिवची, ताचें जिवन वाडनासून पळोवचें, ताच्या आड मसोर करचो, ताच्यो कोबरो करच्यो, ताच्या कुटुंबाची निसंतान करची. हे सैतानाचें काम जावन आसा, सैतानाचें काम जावन आसा. देवाच्या उतर पातळींच्या मनशान तसो करूंक जायना, तसें करूंक जायना. तर आमचो हे पयला अध्याय आमी वाचता आसतना आमी पयल्या कसें देखता गे म्हूण चिंतन पळोवंक जाय. सरेश्वरा देवान परतून परतून त्या अध्याय सांगच्या प्रमाणे मनशाक हर एका मनशाक तुका आनी म्हाका ताच्या सारक्याचो आनी सुरूपायचो जावन रचला. तुजी फोटो तो कान दवरताय तो जाल्यार आनी एकलो कान पिनम उडयता जाल्यार तुका बेजाराय भोगता घेना. ताचे तिपी उडयल्यार, ता उलपायलो जाल्यार तुका बेजाराय भोगता घेना. जर तर तुजी फोटो काडली, आज काडली, ती उलपोवन गेली, पुत्तून पाले तुका काडयेत आनी तुका कसलें हक्क आसा. पूण मनशा मनीस देवाचे प्रतिरूप जावन आसा. ताका मोडवतो जाल्यार देव आमकां मोडटलो. हें सत
पोर्त आसा आज तसें पोत्तोन आनी पोत्तोन हांव उदा म्हूण सांगता. कित्याक आधुनीक काळार आयच्या समाजांत हें चड गरजेचें जावन आसा. कितले दिनांक मनशांची जिणी निसंतान करतात, खुनी करतात, बेसवार करतात, कितली बोबाट, कितली दुकां मनशा कुळाचीं दुकां सांगात घाल्लीं तर जाल्यार सरोवराच्या उदकाच्या की सर जाती. आनी खंय धान ती येवची? देवा तावन येना. देवान मनशान दुकान घडयचें म्हणून वचूंक ना. मनशांची दुकां येवची मनशा तावन. तर भाव भयणीनो, येम उतार देवाचे उतार आमी आयकत आसतना एक आमी निश्चय करया. कितें म्हळ्यार कोणाच्या काळजान खंयच्या तरान जावं म्हज्या गुपित आलोचनेन चिंतनांनी जावं म्हज्या उतरांनी जावं म्हज्या करण्यांनी जावं म्हज्या वांगट्या हासांनी जावं म्हज्या संबंदांनी जावं म्हज्या मसला खंयच्या संसारान दुसऱ्यांक हांव दुखोवंक सोडूं. हें आमकां साध्य आसा. सकाळीं जावन तूं सकाळीं उठता आसतना हे हो निश्चय तुमकां हें जावन हें मागणें सकाळचें मागणें आनी भेटणें सर्वेस्परा देवा. सर्वेस्परा देवा दुसऱ्यांक पावो तो मान दिवंक ताचें तुमकां सगळ्यांची दूख काडिना जावंक तुमचो म्हाका बोळो आनी कोरपा दिय म्हणून. दुसरें आमी आमच्या तांकी प्रमाणे आमच्या आलोचनेन आमच्या उतरांनी आमच्या देखीन आमच्या करण्यांनी दुसऱ्याक संतोश हाडूंक प्रयत्न करूंक जाय. गीव द बेनिफीट ऑफ जॉय टू अदर्स. गीव द बेनिफीट ऑफ जॉय टू अदर्स. तुमी सांगूंक बरो हें कितलें करया फादर गी म्हणून कितलें करूंक जाता. देवाच्या उपदेसा आड माया मोगा आड पाताळ जावन दुसऱ्याक संतोश दिवन तूं वसा नाका. तें सूख जर तर तें देवाच्या उपदेसा आड न्ही, देवाच्या कुशेक आड न्ही, माया मोगाक आड न्ही, कितेंच पाताळ तें तांदूं ना तर जाल्यार दुसऱ्याक संतोश दिल्ल्यान कितें सूख आसा. एकलो जर तर सांगता दोन आनी दोन जाल्यार पांच जाता म्हणून तूं जाणा दोन आनी दोन म्हळ्यार चार म्हणून तूं थर्क कर न लढाय कर कित्याक मरताय जायत म्हूण सांग. दोन आनी दोन पांच तुज्या खातीर कितें गाय जालो गे. हें उदारपण आमचें थंय आसूं जाय. आमकां दोन आनी दोन पांच न्ही चार न्ही पूण दुसऱ्यांक संतोश जाय. ही बुदोवन काय हे शाणेपण आमचें थंय आसूं जाय. शिवाय चिल्लार संती खातीर आमी झगडें करन लढाय करन एकामेकाचे तोंडां पळयनासतना आनी जायते म्हयने उलयनासतना रावचे न्हय. आमच्या कुटुंबांनी घडटा हेंच. तर भाव भयणीनो मनशाक देवाच्या सारकें असो आनी स्वरुपाय असो जावन आसता. देवाचें प्रतिरूप तुका पळोवंक जाय तर जाल्यार मोरच्या आदी पळोवंक जाय जाल्यार तुज्या घोवाच्या तोंडार पळय, तुज्या बायलेच्या तोंडार पळय, तुज्या शेजाऱ्याच्या तोंडार पळय, तुज्या आवय बापाच्या भुरग्यांच्या तोंडार पळय. थंय जर तर देवाचें रूप तूं पळय तें पळोवंक शकना कंडी जावन पळय देव तुजे थंय तावन रिपोर्ट आसा. म्हाका डाव म्हाका दुबाव कितें गी म्हळ्यार सस्ना घे तुका पळोवंक मेळचो ना गी म्हणून न्हयस तुका ह्या संवसारांत पळोवंक मेळना. सस्ना घे प्रतिरूप तुका पळोवंक देवाचें रूप पळोवंक तुका मेळना गे म्हणून म्हजो दुबाव. तर प्रयत्न करन आमचें सुवातपण पयस करन उदारपणान फेल्या ते देवाचें प्रतिरूप पळोवंक आमी प्रयत्न करया. तेन्ना आमची जिणी आमचो स्वाभिमान आमच्या पेल्याची जिणी कुटुंबाची जिणी कुटुंबाच्या सांग्यांची जिणी सांबाराची जिणी भोव संतोशाची जातली वर्ती जातली. हें जावन आसा लक्षण आमचें क्रिस्तांवांचें. आमी ह्या संवसारांत आयला बुडोवन वेंच्या मनशाक आनी कितें म्हूण बुडोवचें न्ही. रडच्या मनशाच्या जळांत आनीकय दुखां घालच्या खातीर न्ही. ह्या संवसारांत आयल्या एकामेकां आद दिवन आमी वयर येच्या खातीर
जर तर आमी पेल्याक देवाचे प्रतिरूप जावन आमी पळयलें तर जाल्यार खंडीत जावन देव आमकांय आमचे ती ताचेच प्रतिरूप सड आनी सड दिसा सारके खंडीत जावन करता. हे सत हांवें पयलें सांगलें सभापटी परतून परतून आमकां पयत पुस्तकांत वाचूंक मेळटा. दुसरें हांवें पोत सांगलां परतून हांव सांगूंक प्रयत्न करतां. देवान आमकां रचता आसतना एक प्रत्येक उद्देशा खातीर रचला, प्रत्येक उद्देशा खातीर सत्य कारणा खातीर. हर एकलो बुदवंत मनीस जावं मनीस जावं कोणी कितें करता आसतना एका कारणा खातीर करता, बेश्टें करिना. तूं घर बांदताय तर जाल्यार त्या घरांत जियोवच्या खातीर बांदताय. तूं झड लायता माड लायता जाल्यार नाल्ल मेळच्या खातीर लायताय. तूं कोस जायता जाल्यार भात मेळच्या खातीर करताय. शिकताय तर जाल्यार जनवाय जोडच्या खातीर शिकताय. हर एक काम आमी करता आसतना एका उद्देशा खातीर पर पर्पस आमी करता. ह्या उद्देशा विना आमी करता आसतना आमी पिशे भरलो दवरता. काम करता आसतना खंयचें काम कितें करता आसतना कांयच उद्देश नासतना आमी करिना. कित्याक म्हळ्यार हे समजणेचे जनवायचे लक्षण जावन आसा, ताका एक उद्देश आसा. देवान मनशाक रचलो हाचे विशयान आमी पळयले, ताच्या सरके असो आनी सुरपाय असो रचलो. आनी रस्त्या आदी ताणें आलोचन केली कसो रस्ते म्हणून. आतां देवान मनशाक कित्या खातीर रचलो गी म्हणले सवाल, कित्या खातीर रचलो. वही आमी दोतोर पोत्तून पोत्तून आसलो आयकलां देवाचो मोग करूंक आनी ताची साखरी करूंक आनी ते सत्संग बघूंक देवा वळखूंक तसो मोग करूंक आनी ताची साखरी करूं आनी ताचें आतां सुख भोगूं म्हूण. हें सत जत देवान ह्या संवसारांत मनशाक प्रतिनिधी जावन रचला, आपणाचो प्रतिनिधी जावन रचला तर जाल्यार देवाच्या सरक्यास आनी सुरपायस जावन रचला तर जाल्यार देवाचें काम आमी करी जाय. एकल्याक एका गांवचो एम्बॅसिडर जावन अनेक गांवांत धाडटा तर जाल्यार तसो कायदो कितें म्हळ्यार आपणाच्या गांवाचो काय काम ताणें थंय करी जाय. ताणें ही मस्ट बी रेप्रेजेंटेटीव ऑफ हीज ओन कंट्री. शिवाय आपणाचे इच्छे प्रमाणे कुशो प्रमाणे करचें न्हय. ते देवान आमकां ताच्या सरक्यास आनी सुरपायस जावन रचला आनी तसो प्रतिनिधी जावन ह्या संवसारांत दवरला. कित्याक म्हळ्यार ना दिसता देवाक आमकां पळोवंक जायना, पूण ताचेर प्रतिरूप जावन आसा मनशाक पळोवंक जाता. आनी ताचें प्रतिरूप जावन आसा मनशाक पळयतना आमी ताका मान दिलो तर जाल्यार देवाक मान दिल्ल्या बरी जाता. त्याच खातीर सोमयान परतून आनी परतून परतून आनी परतून कायदो आमकां दिला तर जाल्यार आमी पेल्याक पावत मान दिजय, तांचो मोग करी जाय, तांकां सहाय करी जाय म्हणून. कित्याक हें केल्लें सगळें बरें काम देवा थंयच केल्ल्या बरी जाता. देवान आमकां रचला प्रत्येक उद्देशा खातीर. तो उद्देश जावन आसा हे देवाचे रचनेचे पालन पोशण करच्या खातीर, ह्या रचनेक आमी सांबाळच्या खातीर, ह्या रचनेचो आमी गोवळी जावच्या खातीर. शिवाय देवान रचनेची रचना संवसार पृथ्वी स्वार्थपणान बसवच्या खातीर न्हय. हे आमी समजून घेवंक प्रयत्न करया. आमेन. सांबाळ दोबो बेसावांचेर गाय.
वाळ्ळय कुरपेसा वेंगे तुजा सदां